सुरुवाती गीत गाऊया A19 पेज नंबर 9. बापाची आणि पित्याची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावेन आमेन. जो आसलो, जो आसा आनी जो सदांकाल आसतलो ते सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळ्या आसून तुमची सवय आसूं. मोगाड भाव भयणीनो, आमी सगळीं एकठांय जाल्या आमच्या भावा फ्रांसिसाक खातीर मागूंक. आयज ताका 1 वर्स भरता आनी हे महामारीच्या काळान हे महामारीन ताका गिरासलो. तर आमी देवा कडेन मागुया की तोच सर्गींच्या वाटेन वचपाचें आसा, तर ताका हे सासणाचें सूख आनी पुनर्जिवनपणाचो मुकूट फावो जावंक म्हूण. आयचो सेवाधर्म खेरीतपणी आमकां निराशीपणाचेर उलयता. निराशीपण येता तेन्ना आमी देवा पेले सरशी पयस जाता, कित्याक आमी पातकान उरता. तर भावार्थ बरवसो पयस जावन देवा पेले सरशिले आमी पयस जाता. तर दूख धरून पातकांचो उगडास करून देवा लागीं बोगसणें मागुया. आनी देवाचे काकुती कुलो मारून म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या नांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून मनान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे पासत बागेत दिसोदान सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सौम्य प्रार्थुया. दयाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं फ्रांसीस तुज्या पुताक आपणें सदां आशिल्ल्या पातकांचें बोगसणें दी. तुका सोपुर्णायेन वळखून आनी रूप भोगून सासणांक तो भागी जावं म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. रुताच्या पुस्तका वेलें वाचप. नितीदाराच्या दिसांनी देसान दुकोळ पडलो आनी जुदाच्या बेतलेहेमाचो एलिमेक नांवाचो कोण एकलो मनीस आपले बायलेक
आनी दोगां पुतांक घेवन मोबाच्या देसांत बिराड करूंक गेलो. तुय एलिमेक नियोमीचो गोरकार मेळ्ळो आनी ती आपल्या दोगा पुतांक घेवन उरली. हे मोबीत चेडवा कडेन लग्न जालें. एकल्याचें नांव ओर्पा आनी दुसऱ्याचें नांव रूथ. ती सुमार 10 वर्सां थंय रावली. मागीर नियोमीचे पूत मालोम आनी किल्योन दोगूय मेले आनी नियोमी आपले दोग पूत आनी घोव नासतना एकलीच उरली. त्या उपरांत तिणें आपल्या सुनांक घेवन मोबिताच्या देसांतली भायर सरूंक चिंतलें, कित्याक सर्वेस्पोर आपले पोरचेक भेट करूंक तांकां जेवण खाण दिता म्हूण तिणें आयकल्लें. पूण ओर्पा आपले सासूमांयचो उमाव घेवन आपल्या घोवच्याशी परतली. रुतान मात तिका सोडली ना. नियोमीन तिका म्हणलें, पळय, तुजी जाव आपल्या घोवच्याशी आनी आपल्या देवाशी परतली. तिचे भाशेन तूंय वच. पूण रुतान म्हणलें, तुका सोडूंक आनी तुजो सांगात पयस करूंक म्हाका बोळ करूं नाका, कारण तूं वेताय थंय हांव वेतोली, तूं रावताय थंय हांव रावतली. तुजी घोवची म्हजी घोवची जातली आनी तुजो देव जातलो म्हजो देव. हे भाशेन नियोमी आपले मोबीत सुने बरोबर मोबिताच्या देसांतूच रावली. ती बेतलेहेमाक पावली तेन्ना जोवाचे पिकाचो काळ सुरू जाल्लो. देवाचें उतर हें देवाचें गोरकार. आमचो जबाब जावं दी. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आनेकदां म्हणुया, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव, जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विस्वास ठेवता तो मनीस बागी. त्याच देवान रचला सोर्ग आनी पृथ्वी, दोर्या आनी दोर्यांत आसा तें सगळें. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर सदांच कोऱ्या उतराचो. दुमाळो भोगतेल्यांक खातीर तो न्हीद करता. भुकेलोल्यांक तो गिरास दिता. कोयद्यांच्यो सांकली सर्वेस्पर तोडून उडयता. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्पर कुड्ड्यांचे दोळे उगडटा. बागोवलोल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. बऱ्या मनशांची सर्वेस्पर अपुरबाय करता, पूण पातक्याची पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिणकेचे पिणकेक तुजो देव, तोच सर्वेस्पर राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. जबाब, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गार. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. मातिवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. सादुकींक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंधळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारले, गुरुजी, समूर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून परतीपाड केलो, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या ओतम्यान, सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो.
हो सगळ्याकून व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण हाचेच सारको दुसरो आसा तो हो, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेली आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाण तुका क्रिस्त. मोगाड भाव भयणीनो, अशी म्हणणी आसा की मनशान जेवण नासतना रावूं येता, उदक नासतना रावूं येता पियेनासतना, वो वारें नासतना रावूं येता, पूण निराशीपणान एक घडीभर रावं येना म्हणटा. जेन्ना जिवितान निराशीपण येता तेन्ना मनीस मेल्ल्या सारको जाता, अशें हे म्हणणेचो अर्थ. आयचें वाचप आमकां निराशीपणाचेर कशें झुजपाचें ताची भोंवतणी ओळख दिता. आयचें पयलें वाचप आमकां रुथाचे पुस्तकांतले खबर सांगता नाओमी आनी रुथाची. नाओमीचो घोव बासायल्ल्या देसान ती रावताली. दोग जाण भुरगीं तिका आसली, खुशाल आसली. पूण ते गांवान भूक पडटा आनी भूक पडटा म्हणटकच सगळ्यो जिवितान आवगड्यो येता. आनी नाओमीचो घोव थंयसरलो बासायल्ल्या देशांतलो पयस मोआब म्हणटा ते गांवान वचोंक फुडें सरता. आनी म्हणटात की बासायल्ल्या देशान देवाचें आसणें आसलें. जेन्ना जिवितान आवगड्यो येता तो म्हणटा पयस वेता देवा सरशिल्लो, आनी थंय तो मरता. आनी नाओमीच्या जिवितान आवगड्यो येता, निराशीपण भितर सरता. भुरग्यांचें लग्न करता खरें, पूण भुरग्यांक भुरगीं जायना. आनी शेवटी दोगूय चेडे मरता आनी दोन ताच्यो सुनो घेवन ती रावता. आनीक निराशीपण, जिवितान कांय फुडार दिश्टी पडना, जिवितान कांय बरवसो ना कशें जाता. आनी तेन्ना म्हणटा नाओमी एक चित्ता, ज्या बासायल्ल्या देशान भूक पडलेली आतां देवान थंय जायतें दिल्लें आसा. ती आतां थारायता परतून ते बासायल्ल्या देशान वचपाचे वाटेर. म्हणजे सांगता देवा सरशिल्लो पयस गेल्ली आतां परतून देवा सरशी येता. ही पयली वस्त आमकां सांगूंक सोदताय वाचप, निराशीपण जेन्ना जिवितान येता तेन्ना देवा सरशियात म्हणटा. कित्याक देव पदवेदार, तुजें निराशीपण तो गिरासता, तुका एक नवो बरवसो दिता. मनशाच्या जिवितान जेन्ना बरवसो आनी भावार्थ आसा, जिवीत दुसरे भाशेन जाता आनी देव तें दिवंक शकता. तरी पयली वस्त आमकां सांगता निराशीपणान देवा सरशियात. तुका बळ मेळटलें, घटाय मेळटली, तुजी पावलां फुडें वचूंक तुका देवाची कृपा मेळटली. दुसरी वस्त आमकां सांगता जेन्ना नाओमी परत वेतात तेन्ना दोगूय सुनो आसात, ती तरण्यो आसात म्हणटा, कित्याक भुरगे ताचे तरणाटेपणानूच मेल्ले. आनी नाओमी दोगांय सुनांक सांगता तुमी वचात म्हणटा आतां तुमच्या गांव घरा, कित्याक हांव बासायल्ल्या देशान वेतात आनी तुमकां ते लोक घेवचे नात, कित्याक तुमी जुदेव न्हय. आनी तेतूंतली ती म्हणटा वचना म्हण, तरी पूण न्हय म्हणटा वचात तुमी आनी एक सून वेतात म्हणटा. पूण रूथ तिचे बरोबर रावता आनी रूथ तिचे बरोबर रावून ते बासायल्ल्या देशान वचपाची वाट धरता. दुसरी वस्त आमकां सांगता निराशीपणान तुका कोण तरी जाय म्हणटा. तुवें झगड्यांक धांवडावंक जायना म्हणटा, पयस करूंक जायना म्हणटा. तुज्या जिवितान कोण तरी एकलो जाय तुका, तुज्या बरोबर रावपी, तुजे कडेन उलोवपी, तुका सांगात दिवपी, हे निराशीपणांतल्यान तुका भायर काडपी म्हणटा. ही दुसरी वस्त सांगता मनशाक मनीस जाय म्हणटा, कोण तरी ताचो लागशिल्लो हे निराशीपणांतले भायर काडपाक, आमी उलोवपाक आनी हे वरवीं आमकां सांगात दिवपाक. तिसरी वस्त आमकां सांगता जेन्ना नाओमी परत वेता म्हणटा, गांव घरा पावता ती बासायल्ल्या देशांत, ती सगळी खुशाल जातात म्हणटा समुदाय.
हे आमचे गेल्ले हो कुटुंब हो परत येयला हे नोयमी न्हय काय म्हणटात ते आनी ती खुशाल जातात म्हणटात नोयमी खुशाल जायना म्हणटा ते एकसुरे वयता म्हणटा हे ते सांगतात हांव खुशाल आसूंक जाय आसलें पूण म्हजें जिवीत कोडू केलां म्हणटा देवान आनी ते समुदाय सरशिल्ले ते लागीं सरना म्हणटा म्हणजे तिसरी वस्त आमकां सांगता आमकां कम्युनिटी जाय आमकां बरोबर लोक जाय म्हणटा समुदाय कित्याक समुदाय बरोबर आसता तेन्ना सांगात मेळटा आनी हे वरवीं आमचें जिवीत खुशाल उरूंक शकता हे निराशीपणांतली आमी भायर सरूंक शकता तर मोगाड भाव भयणीनो हें वाचप आमकां ह्यो 3 वस्तू सांगता निराशीपणान भायर सरपाक देवा सरशी वच म्हणटा तूं कोण तरी तुजो लागशिल्लो धर म्हणटा तुज्या बरोबर सांडू नाका भायर धाडूं नाका सगळ्यांक आनी तिसरे सुवातेर सांगता आमी समुदायान रावंक जाय तर मोगाड भाव भयणीनो आमच्याय जिवितान जेन्ना निराशीपण येता घडण्यो घडटा आमच्या जिवितान जिवीत नाका अशें दिसता तेन्ना आमी देवा सरशी येवपाक जाय दुसऱ्यांचो सांगात घेवपाक जाय एकामेकाक आदार दिवन तांचें जिवीत खुशाल करूंक जाय आनी हेंच करूंक आमकां उंड्या सोरा रुपान येतलो जेजू आमकां वाट दाखयता तो आमचो उजवाड सो ताचेच सरशी येवन आमच्याय निराशीपणांतले आमी भायर सरूंक आमकां मिसा भेटेन कृपा मागुया पेटोने वेळार गीत गावया C20 पेज नंबर 36. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांत ते बलिदान आपल्या मनाक आनी मयमेक आमच्या आनी अख्खी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन सासणाच्या देवा आमच्या बापा तुज्या पुता फ्रांसिसाचेर तुजो सासणाचो उजवाड फांकलो तर सासणांक ताणें तुका भोगचे खातीर आमी नम्रतायेन भेटयता तो योद्न मानून घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नावेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसून तुमची सवय आसून आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक पावता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर काडी आनी सर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तोच संवसाराचें तारण मनशा कुडाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपण ताचे उद्देशी देवदूत तुका परनिपाट करतात आनी तुजे मुखार सासणांच्या सासणांक संतोसतात तांच्या सांगाती आमचेय ताडे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें एरगत. पातकांचें बोक्षणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनो जीवन मोरा होवी, तुवे आका सोरोयली सोम्या, संसाराच्या संपणारा आमची सोडून बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा फ्रांसिसाची काकलूत कर. ताका हे संवसारांतलो तुवें 1 वर्स फाटीं आपोवन व्हेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो, तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आमी जी सगळीं हांगा एकठांय जाल्या तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, तिजो पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमच्या निराशेपणान देवा कडेन संबंद जोडूंक मागणें एक म्हत्वाचो आदार. जेजून शिकयल्ल्या मागणें म्हणून आमच्याय जिवितान येता तें निराशेपण पयस कर म्हूण आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसून एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराची पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेली संवसाराची पाप काडटली आमची काकूट कर.
देवाची शेळी संवसाराचे पाप काढटली आमकां शांती दी. ही आसा देवाची शेळी जी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्याचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पुन्हा वेळार गीत गावया. D27, page number 67. प्रार्थूया. बापा, भोव कोणवाड्या नवे घोटायेच्या आनी सासणीक जिविताच्या पसणा तुवें आमकां दादोशी केले. ह्या देण्या पासत तुका दिनवासून फ्रांसीस आमच्या भावाक सर पातकांतलो नितळ करून तुज्या गोपान सासणांक सूख भोगूंक घे म्हूण आमी विस्वासान मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे शेवटाक गीत गावया. V12, page number 258. Bye.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावे नामे मोगाड भाव भयणीनो आमी मिसाचे भेटेन फ्रांसीस आमच्या भावा पासत मागला आनी आमी आतां सगळीं शेमितेरीन एकठांय जाल्यो आनी जितले पावटी आमी शेमितेरीन एकठांय जाता एक सोत आमच्यान खात्रेन सांगूंक जाता की आमी सगळीं एक दीस मरतल्यो. हे संवसार आमचें घर न्हय न्हय म्हूण आमी संवसाराची आमचें दायज म्हणल्यार सर्वेस्पर आनी आमी सगळीं ते वाटेन आसा आनी जितली आमी ताका लागीं आसता सुख शांती आमच्या जिवितान आसता. तर ह्या वेळार आमचेय भावा फ्रांसिसाक पासत आमी मागुया तोय सासणांक सुख शांती देवा बरोबर बगूंक हो पुनर्जिवनपणाचो मुकूट ताका फावो जावं म्हूण थोडी आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमचो जबाब जातलो बापा आमचे मागणें आयकून घे म्हणुया. बापा आमचे मागणे ऐकून घे. फ्रांसीस आमचो भाव हो संवसार सोडून गेलो. ह्या संवसारान जियेतना सर्गींच्या जिविताच्या भरवशान तो जियेलो. हें सासणीक सूख ताका वेगी मेळोशें कर म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे ऐकून घे. ह्या संवसाराच्या कोश्टा त्रासान आनी उपरांत स्वर्गार आमकां मुकूट मेळचो आसा तांचे भितर कसलीच सर करूंक जायना म्हूण आमी ओळखूंक आनी हे संवसारी जिवीत मोगान जियोंक देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे ऐकून घे. ह्या संवसारान जियेतना आमी सदांच मरणांक तयार आसूंक आनी हे परी देवाच्या आपोवण्यांक सदांच राजी आसूंक आमकां धीर बोड दी म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे ऐकून घे. मरणा वरवीं आमकां नवे आनी सासणांक तोखता तसलें जिवीत सुरू जाता म्हूण आमी ओळखून घेवंक आनी हे स्वता प्रमाणे आमी जिवंक आमकां कृपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा आमचे मागणे ऐकून घे. आनी सगळी मागणी एक करून जेजून शिकयल्ले मागणें बरोबर म्हणुया. आमचे बापा तुमच्या तुझें नांव पवित्र तुझें राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशीच आमची बदकां बगोस आनी आमकां तारण्या पडून दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाड बापा तुजे भायर आमच्या आत्म्यांक शांती ना. आमचो आत्मा तुका आशेता वतरेकता. तर फ्रांसीस आमच्या बाबाक तुज्या गोपा आनी सासणाची शांती बगूंक फावो कर म्हूण आमी खालतेपडी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं जिविताच्या जिवितांतूं तुजें जिवीत म्हाका लागून उजवाडाच्या उजवाडातूं तुजो